Go and sip, go and sip. Vienna Sona. जो कोण लोकां खातीर काम करता ताका आरक्षित जागेची सुवात मेळप गरजेचें नासता. तांच्या कामाची पावती लोक तेका दिता, मात कांय लोक बेश्टी निमतां सांगता अशें नगर विकास मंत्री मिलिंद नायक हांणी सांगलें. कोण लोकां खातीर काम करता तो निश्चीतपणान जिखून येता. हांव सदांच म्हज्या लोकां खातीर उपलब्ध आसता अशें ते मुखार उलयले. सिवरेज सिस्टम ही सगळ्या लोकां खातीर जावची अशी लोकांची मागणी आसली. बायणा हांगा सिवरेज प्रकल्पाच्या कामाचो शुभारंभ केले उपरांत ते पत्रकारां कडेन उलयले. सुमार 17 लाख रुपया खर्चून हें काम हातांत घेतलां आनी येवपी 2 म्हयन्या भितर हें काम पुराय जातलें अशी माहिती मंत्री मिलिंद नायक हांणी मुखार दिली. पयलीं म्हणटा तें पंचायत इलेक्शन. पंचायत इलेक्शन म्हाका दिसता डिसेंबराच्या मदें खंय तरी आसतलें, डेट फिक्स जावना. पूण मोस्टली आसता तें शेनवार येता, सॅटरडे संडे. ओल्डगांवचें फेस्त आनी तें सगळें क्रिसमस हें सगळें तकलेन धरलें जाल्यार संडे धरतलो जाल्यार म्हाका दिसता मोस्टली तें मदीं खंयचें म्हणलें 12 तारीख 13 तारीख ह्या टायमार आसतलें. तें इलेक्शन जावचे पयलीं कावन्सिलाचे म्हणजे मुन्सिपालिटीचे इलेक्शनाचें डिक्लेरेशनय जावपाना. ओके, आनी डिलिमिटेशन ऑफ वॉर्ड आसा पळय, ते डिलिमिटेशन ऑफ वॉर्ड जशें गेल्या पद्दतीन पयलींच्यान जायत येयला कायद्या प्रमाणे, त्याच प्रमाणे जातले. रिजर्वेशन ऑफ वॉर्ड आसा ते कायद्या प्रमाणे जातले. रिजर्वेशनाच्या वॉर्डाक लागून कितें जातलें, कितें जातलें, ज्या मनशान लोकां खातीर काम केलां पळय ताका रिजर्वेशन कित्याक टेंशन घेवपाक जाय? जेणे कोणा खातीर काम केला तो खंय रावला जिकोन येवंक शकता न्ही. ताका रिजर्वेशन तो रिजर्व जालो आपणाक जाय तसो, तुका जाय तसो रिजर्व जालो आनी तूं जिकतलो हें हाका कांय अर्थ ना. तूं खंय रावता थंय जिकपाक जाय ताका अर्थ आसा. सारकें ना रे, मनीस कोण काम करता पळय तो रावता जिकता मुरारी विकता ना तशें आसा. काम करता तो मनीस, हां तो केन्ना डायलॉग मारी मुरारी आमचो इलेक्शनाक तो मिलीन कितें रावता जिकता म्हणटा. तशें आसपाक जाय, तशें आसपाक काम करचें पडटा. आमी बारीक आतां सकाळीं 5:30 उठल्या उपरांत 8:30 उपरांत म्हणजे म्हाजें सगळें रुटीन जातकूच 5:30 ते 12:30 डेली लोकांक एटेंड करता. लोक येत आसता, तें जाता हो कोण मदीं आसलो, इकरांक टायम दिलो म्हाका, म्हाका केन्ना लेट जायना. पूण थंय लोक आसले गर्दी म्हूण लेट जाला. आमचे सॅनिटेशनाच्या हेचे बद्दल म्हणजे सिवरेज सिस्टम सगळ्या खातीर करची ह्या उद्देशान आनी स्वच्छ भारत हे तकलेन धरून आमी प्रोजेक्ट PWD अंडर सिवरेजीन खुबशे हाडले. तातूंत हो एक बायणान लिवोच्या वॉर्डान खुबशा दिसांचो लोकांचे डिमांड आसलेलो आनी लोकूय जाय तो जमलेले आसा. जवळजवळ 17 लाखाचें काम ते एक न्यू लायन घालता. तांकां थोडेशी म्हणजे प्रॉब्लम जातालो त्या एरियान आनी थंय एग्जिस्टींग लायनी नासली दिसता. एक फ्रेश न्यू लायन जेचे करून आनी चडशें कनेक्शन तेजेर वाडोवंक शकता. आनी ते आयज काम ओपनिंग केलां. 17 लाखाचें ऑलमोस्ट 250 रनिंग मिटर लायन दिला. 6-inch लायन मध्ये तेजो टायम पिरियड एक 90 days कॉन्ट्रॅक्टा प्रमाणे आसा. पूण कॉन्ट्रॅक्टर बरो आसा, काम बरें करपी तो. ताका रिक्वेस्ट केला की अडचण लोकांक जावपाक जायना, विदीन 2 मंथ्स ही फिनीश अशें तेणी सांगला. हें काम म्हळ्यार लोकांची बरी सोय जातली. लिवोचो डिमांड आसलो तेवढो. आमचो कावन्सिलर मुरारी आसा, लिवो आसा आनी बाकी सगळे आमचे ह्या वाठारा लोक आसा. काम करताना मातशें लोकांनी कॉपरेट करपाचें हेच्या कॉन्ट्रॅक्टरा बरोबर. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान वास्को.